भक्तीनोर तुकाना वार्ता सोमिया दिनवाशी काळजा उपकार मानता जिनेंत आमच्या तुझ्या विची देण्यां सोम्या इथे पाठी आम्ही देऊ मोगान तुझ्या सोम्या आम्ही तुझ्या पोचलाय राखलाय सेवेन तुझ्या काळजान मोनान तुवे आमकां एकवटयल्यान कोपान क्रिस्ता जेजूच्या भक्तीन ओरबेन तुका नांव वाडटा सोमिया दिनवाशी काळजा उपकार मागता जिनेंत आमच्या तुझ्या विची देण्यां सोम्या किते पाटी आम्ही देऊ बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो म्हज्या मोगाच्या भावा भयण्यांनो हर एक मिसा बलिदानांत जेजू आमकां आपयता ताजे मोगा मायपासांत आमकां भरूंक ताजे बोगसाणें आमकां दिवंक पूण मस्तपटी आमकां हें अर्थ जायना कित्याक आमी पातकांत आसता आज हे मिसाच्या बलिदानांत आमी एक नितळ काळजांत नितळ मनांत पातकी म्हळ्यार ओळखून घेवया देवाच्या बोगसाणें आमी मागया आनी आमी सक्ता सांगया हांव पातकी सर पदवेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायटा धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भाग्यान सदांच संकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक आमेन सोम्या सोम्या काकुळट आमची कर सोम्या सोम्या काकुळट आमची कर सोम्या सोम्या काकुळट आमची कर सोम्या काकुळट कर क्रिस्ता क्रिस्ता काकुळट आमची कर क्रिस्ता क्रिस्ता काकुळट आमची कर क्रिस्ता क्रिस्ता काकुळट आमची कर क्रिस्ता काकुळट कर सोम्या सोम्या काकुळट आमची कर सोम्या सोम्या काकुळट आमची कर सोम्या सोम्या काकुळट आमची कर सोम्या काकुळट कर अनंत महिमा महिमा देवाक शांती सगळ्या मनशांक अनंत महिमा महिमा देवाक सर्गा अनंत जगांत आमच्या देवा सर्गा राजा आमी तुका नमन करता आमी तुका दिनवास दिता तुझे महिमे परखंड दिता आनंद महिमा महिमा देवाक
शांती सगळ्या मनशांक आनंद महिमा महिमा देवाक स्वर्गा आनंद जगान जेजू क्रिस्ता देवा पुता आमचे मागणे तू ऐक सौम्या संसाराच्या सोडवणारा मेळा शिखर काकडूत आमकां आनंद महिमा महिमा देवाक शांती सगळ्या मनशांक आनंद महिमा महिमा देवाक स्वर्गा आनंद जगान महिमा तुका देवा बापा महिमा तुका जेजू क्रिस्ता महिमा तुका पवित्र आत्म्या महिमा त्रिएक अची देवा आनंद महिमा महिमा देवाक शांती सगळ्या मनशांक आनंद महिमा महिमा देवाक स्वर्गा आनंद जगान आमेन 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 प्रार्थुया सपदवेदार सस्नांच्या देवा आमचो भावार्थ बारवसो आनी मोग सडे आनी तुवें बेसलाय तें सोडूंक आमकां फावो जावच्या तूं फरमाताय तसो मोग आमच्या काळजांनी पेठे हें आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुवें सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी रासभर चलयता सस्नांच्या सस्ना आमेन जेरेमाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप हांव तांकां पाटी आपोवन हाडटना तोंड्यांक आनी कुड्यांक हांव बुजयतलों सर्वेस्पर अशें म्हणटा जाकोबा पासत उल्हासून बोब मारा राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यां पासत ताळे उबारा परगट करा स्तुती करा बोब मारा सर्वेस्परान आपले परजेची इस्रायेलाच्या उरलेल्या लोकांची सडवण केल्या पळया उत्तरेच्या देशांतली हांव तांकां परतून हाडटलों पृथ्वीच्या पयसल्या शिमातावन हांव तांकां एकठांय करतलों तांचे मदें कुडी आनी थंडी गर्भेस्त तशें प्रसूतपणाक पावलेल्यो स्त्रियो एक व्हडलो जोमो हांगा परतून येतलो दुखां गळोवन ती भायर सरतलीं बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलों ती आदोळोन पडनात तसल्या सरळ मार्गा वयल्यान हांव तांकां उदकाच्या वळाशी व्हरतलों कित्याक इस्रायलाक हांव एक बापूय आनी एफ्रेम म्हजो मालगडो पूत देवाचें उतार हें देवाची उडकार कीर्तन सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोश भरीत जाल्या सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यात देखून आमी संतोश भरीत जाल्या गुलामपणांत आसलेल्या आमकां सर्वेस्परान परत्यान सियोनाक हाडली तेन्ना आमकां तें सोपाणशें दिसलें तेन्ना आमच्या तोंडार खेळटालो हांसो आनी आमच्या वोंटांनी वाळटालीं गितां सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान देखून आमी संतोश भरीत जातल्या अन भावार्थी लेगून म्हणूंक लागले कसली अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली नात वय
सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोश भरीत जाल्या. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोष भरीत जाल्या. जशें नेगेबांत उदकाचें तोड नव्यान वळतात तशें आमच्या गुलामांक परत्यान पाटी हाड सर्वेस्परा. रडण्या रुदानांनी वमतांनी गायन गितांनी करतात लोणी. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोष भरीत जाल्या. वेतां वेतां दुकां गळोवन तीं चल्लीं हातांत घेवन वंपणें बी. पाटी येतां गितां गावन आयलीं माथ्यार दवरन लोवण्याच्यो पेंडयो. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोष भरीत जाल्या. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वचप. बाबा भयणीनो, हर एक श्रेश्ठ याजकाक मनशा मदले विंचून काडटात आनी मनशाचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पातकां खातीर काणीक आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तोच अस्कत जाल्ले निमती नेणाऱ्यांक आनी सुकोन पडलेल्यांक तो कणवळाय दाखोवंक शकता. आनी हेच अस्कतकायेक लागून जशे परजेच्या पातकां पासत तशें आपल्याच पातकां खातीरय ताणें बलिदानां भेटयचे. आरोना बरी देवान आपणायल्ले करीत कोणीय मनीस ही वडवीक आपुणूच हाती घेना. त्याच परी क्रिस्तांनी श्रेश्ठ याजकाची वडवीक आपणे जावन घेतली न्हय. बगार ताका याजक नेमला त्या देवान ताका म्हणलें, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तशेंच अन्य कडेन ताणें म्हळां, तूं सशनाक याजक मेल्किसेदेच्या वर्गाचो. देवाचे उतरें. देवाचे उडुपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जय जय. आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्तान मोरनाचो नास केलो आनी नवें जिवीत सुवाते मारिफात उजवाडाक हाडले. सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सोवे आसो. समार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. अशें जेजू आनी ताचे शिष्य एरिको येवन पावले. उपरांत एरिको तावन आपल्या शिश्या सांगाता तो भायर सरन वेताना लोकांचो होड एक जमो ताच्या फाटल्यान वतलो. तेदला तिमेवाचो पूत बार्तिमेव नांवाचो एक कुरडो मार्गा देगेन बसून भीक मागतलो. नजरेतसो जेजू ते वाटेन येता म्हणून आयकतच, दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. साबारांनी ताका तोंड धांप म्हणून बेश्टायलें. पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर म्हणून तो आनीकी व्हड ताळ्यान बोब मारूंक लागलो. तेदला जेजू रावून आनी ताका हांगा आपया म्हणलें. शिष्य कुरड्याक आपोवन म्हणाले, धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. तितल्यार ताणें आपलो शेळो काण्ण उडोवन आनी सटकन उठोवन तो जेजू सरशीन आयलो. जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें, हांवें तुका कितें करीचें म्हणटाय तूं? तो म्हणालो,
मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो, ओस तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. आनी तेच वेळार ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजूचो पाटलाव केलो. देवाचे उतर हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, हर एक पटी आमी देवाच्या मंदिरांत येताना, हर एक पटी मिसाच्या बलिदानाच्या वेळार या आराधनाच्या वेळार आमची प्रत्येक जावन मागणी आसतात. आमी देवागेर मागता, देवा म्हाका म्हज्या कुटुंबाक हें जाय आसा, म्हज्या कुटुंबाक या म्हाका एक गरज पडटा म्हणून. आनी मस्त पटी कितें जाता, आमी मागता आनी मागता, थोडे पटी आमकां आमी कितें मागता आमकां मेळचें ना. तेदला आमी मस्त निराश जाता. निराश जावन आमी चिंता की हांव कितें मागता तें म्हाका मेळचें ना, हांव ट्राय करतां पूण देव म्हाका दिवचो ना म्हणून चिंतून आमच्यान दिसता एक नेगेटिविटी जाता. ओ हांव कितें मागल्यार म्हाका मेळचें ना म्हणून. म्हाका न्हू ह्या आयतारा आमी हे शुभवार्तांत आमी पळयता तो कुर्डो ताचे कडेन तावन आमी 3 विशय आमचे जिणेक आमी शिकयेत. आमी पळयता ह्यो बार्तिमेव एक कुड्डो जावन आसलेलो आनी तो केदला ताणें आयकलें की जेजू ते वाटेंत वेतेसा म्हणून तो बोब मारूंक लागलो. दाविदाचे पुता म्हजी काकुळट कर, दाविदाचे पुता म्हजी काकुळट कर. देखून पयले विशय जावन आसा म्हाका न्हू आमकां भरोसो आसा जे खंडीत जावन जेजू हांव कितें मागतां खंडीत जावन तो म्हाका दितलो म्हणजे ते एक भरोसो आसा जे. हे बार्तिमेवाक ते एक भरोसो आसलेलो. देखूनच ताणें केद्दा ताका आयकलें की ताणें जेजू तिशीन जावन वेत आसा ते वाटेन जेजू वेत आसा म्हणून गोत्त जालें की तो भोव मारूंक सुरू करता. जाता इतलें भोव मारता आनी थंयच आमी करीचे. जाता इतलें आमची मागणी परतून परतून आमी देवा मुखार दवरीचे. जाता इतलें आमकां कितें गरज आसा तें परतून परतून आमी जेजू कडेन सांगीचे. जेजू म्हाका हें गरज आसा, म्हाका हें जाय आसा, म्हाका म्हज्या कुटुंबाक हें जाय आसाच, तूं दी. दुसरे विशय आमी पळयता ह्यो केदला भोव मारूंक सुरू करता तेंची लोकांक कुशीन आलेले लोकांक पुरो ताका बेश्टायतात. बेश्टोवन सांगतात तूं भोव मार नाका, उगो राव, तुका तुज्या खातीर जेजू येवचो ना, तुवें आपयल्यार जेजू खंडीत जावन येवचो ना, तूं भीक मागताय हांकां, तुज्या खातीर जेजू येता म्हण चिंताय गे तूं. पूण ह्यो कितें करता तांणी ते लोकांनी कितलेंय ताका ट्राय करून कंट्रोल केल्यार तो आनीक चड बोब मारता, आनीक चड बोब मारता. मगाचे न्हू आमचे जिणयेंत मस्त जाणां आसात, मस्त लोकां आसात आमच्या कुशीन, आमच्या संगात आसचीं लोकां. थोडे पटी ती सांगतात तूं कितलें मागल्यार मेळचें ना, तुवें कितलें विचारल्यार दिवचो ना देव, देव तुज्या खातीर येवचो ना. आमकां ती नेगेटिविटी आमचे आनी कितें नेगेटीव फिलिंग्स दितात आमकां ती. तूं कितलें मागल्यार आमकां मेळचें ना बाबा, जावचें ना बाये, तुवें कितलें मागल्यार मेळचें ना, सोड वण्णी पळया. आमचे कुशीन ती आमच्या संगाता अली लोक आसात. त्या दीस हे मनशाक केदल्या लोकांनी सांगलें की तूं उगो राव, तूं भोव मारी नाका, उगो राव, तुका मेळचें ना म्हणून सांगलें की ताणें आयकोना. आमी कोण कितें सांगतात तें आमी आयकोन वचो. आमकां आनी देवाक आसच्या संबंदांत कोणाकी आमी सेंटरांत सोडून वचो. थोडे पटी कोण सेंटरांत येतात तीं तांकां कशें जाय तिंच आमकां ते चलयतात. देखून जाता इतलें आमी पळयता ह्यो केदला आनी आयकलें ताणें ते लोकांचें उतर आयकोना पूण आनीक चड तो बोब मारता, आनीक चड बोब मारता. आमी तेंच करीचे मोगाचें न्हू. आमकां केदला लोकां सांगतात जावचें ना तुज्यांत, तुवें करूंक जावचें ना, देव तुका दिवचो ना, तूं कोण तुज्या खातीर देव येवचें म्हण चिंताय, तूं कोण जेजू तुज्या खातीर येवचें म्हण सांग. कोणाचें उतर आयकोचें नाका. आमी जाता इतलें आनी चड बोब मारून आमी जेजूक आपया. आनी तिसरे विशय पळयता हांव, जेजू हाका आपयता, आपोवन विचारता हांवें तुका कितें करीचें म्हण तूं सांगताय, वॉट डू यू वॉन्ट, तुका कितें जाय आसा. तो डायरेक्ट पॉयंट सांगता, म्हाका दिश्ट मेळाचें, म्हाका ती दिश्ट जाय, तितलेंच. हे वेळार ताणें परतून कंप्लेन करूंक स्टार्ट करूं ना.
ओ सोमया कितें सांगचें तुका हळे म्हज्या जिणेंत तितलें कश्ट आसा तितलें कश्ट आसा ते अशें करतात ती अशें करतात. तो डायरेक्ट एकच एक पॉयंट ताणें सांगलें जेजू म्हाका दिश्ट जाय. आमी केदला जेजू कडेन येता जेजू सरशीन येवन आमी मागतना जेजू आमचे कडेन विचारता म्हज्यान हांव तुका कितें जाय आसा वॉट डू यू वॉन्ट कितें जाय तुका कित्या खातीर तूं हांकां आयलें. डायरेक्ट पॉयंट म्हाका कितें जाय आसा तें हांवें सांगिचें. तो समाना जेजू यो समाना जेजू ती समाना जेजू म्हज्या घरचीं कोणीय समानांत कंप्लेंट नाका. आमकां कितें जाय आसा तें आमी सांगिचें. मुखाचे न्हू हर एक मिसाच्या बलिदानांत जेजू आमचे कडेन तेंचे सारता. हर एक आराधनाच्या वेळार जेजू आमचे कडेन तेंचे सारता. तुका कितें जाय आसा वॉट डू यू वॉन्ट तुका म्हजे कडेन कितें जाय आसा वॉट डू यू वॉन्ट फ्रॉम मी. आनी आमीच ताका आन्सर दिवचें. आमकां कोत्ता आमकां कितें जाय आसा म्हणून आनी आमी केदला ते आमी जेजू सरशीन समर्पण करता आमची मागणी केदला ते एक भरोसो दवरून आमी समर्पण करता. खंडीत आमकां कितें जाय आसा खंडीत आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक खंडीत जावन तें बेसांव मेळटलें. आयचे सुवार्थेंत जेजू म्हणटा तुजे भरवसान तुका गूण केलां. आमकां तो भरवसो आसा जे मोगाचे न्हू. हर एक पाटी जेजूच्या मुखार येतना आमकां तो भरवसो आसा जे खंडीत हांव कितें विचारतां जेजू म्हाका दितलो. खंडीत हांव कितें मागतां तें म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक मेळटलें म्हणजे एक भरवसो आसा जे. ना जाल्यार कितें जाता मस्त पाटी आमी मागता तो भरवसो आमकां आसना दुबाव आसता आमकां आमी दुबावांत दिवं दिता गी ना गी तांणी म्हाका सांगलां म्हाका मेळचें ना म्हणून आनी म्हाका सांगलां म्हज्यान जावचें ना म्हणून देखून जेजू दिता गी ना गी म्हणजे एक दुबावांत आमी येता. देखून आमी कितें मागता आमकां मेळना. आज एक भरवसो दवरून खंडीत जावन जेजू म्हजे खातीर हांव कितें विचारतां कितें मागतां तें खंडीत जावन म्हाका दितलो म्हणजे एक भरवसो आमच्यान आसूं दी. आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी आमचे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. आज आमच्या जिणेंत आमच्या कुटुंबांत एक ना एक कश्ट एक ना एक बेजाराय आसा. हे पुरा आमी आल्तार समर्पण करून मागया. तो देव आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक ताजें बेसांव दिवन दी. आमेन. मोगाचे न्हू आमी बावडटात हांगासर देव तेंपलांत एक जाल्या तर आमी वस्त बावट परगटया विस्वासांत म्हणया सत म्हणटा देवाक सर पदवीदार बापाक सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्रात्म्या वरवीं गर्भीत समावलो हांव कोरान वर येता सल्मालो पॉन्सपिरत काल ताणें कश्ट असले ताका कुत्सात सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देबलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाला. सर्गात सोडलो सर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तें हांव जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सतमंता पवित्रात्म्या कातोलीक सभे भक्तांचो एकतार पातकांचें बगसाणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आतां आमी एक घडी मौन रावन आमची वैयक्तीक मागणी सर्गीच्या बापा मुखार आमी दवरया. मोगाळ सर्गींचे बापा आज कुटुंबा भशेन हांकासर एकताय जाल्यार आमी आमची मागणी आनी प्रार्थना तुजे मुखार दवरल्यांत आमकां सगळ्यांक तुजें बेसांव दी. आमी एकामेका आदर्सून सुदारसून जिवच्याक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. Papa dita amkanske mon parata cantus con am sosamar pita disporto wow ais betoita ami so burgi ailau am cansas samarpitau dayenge baba khani kamchi daral tuo zarkur pechi undo wai baba dita. म्हज्या भाव भयणांनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवाबाक मानता आसलें जावं म्हणून मागत. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर देव मानून घेवं. मैमेवंत देवा आमच्या बापा तुका आमी भेटयता त्या दिन्याचे तुजे दिश्ट घाल
अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक महिमा आमी दिवंक फावूंक हे आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनबान सुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनांच्या देवा सर्व काल सर्वदायन जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिनबान सूंक फावो. ओ कायदो नीती सो आनी आमच्या फायद्या सो मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता. जिव्या बाबरतान ताचें पुनर्जीवन पळोवन परगडता. धीर बरवशान ताच्या महिम्यान यागत रेखता. देखून आतां देवदूत आनी भक्ता संगातीन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तुम पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची सूर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे त्यांनी पवित्र कर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरसून सांगपाच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन मानसून तो मोडलो. तो आपलेशें सांगी दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच परीन जेवण जातेस ताणें काळज घेतले. तुका नव्यान दिन मानसलो ती आपलेशें सांगी दिली आनी म्हळें, तुमी समस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्त्याची काळज नव्या आनी सस्निकारांचें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समस्त मनशां पासत हे वरावतलें. हे म्हजे उडासाक करात. बवर्त सो गुट परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन मानसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवेतून आमकां समजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकवटायन कर नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारल्या तुवें पवित्र सभेस उडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे भगवन बापा, राफायल आमचे गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भावा भयणीचो काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्या समजतांक तुजे परजरीत मुखार मूळ फोडोवंक फावो कर. आमकां समस्तांचेर दया कर म्हणून मागता. अंकुर मारये देवाची माय संगाती, भगवंत धर्मदूता आनी सर्व काल तुका मानवतल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनांनी वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमेन. मुखाचे नमी सक्कट देवाची भुरगीं मरी मायची भुरगीं तेजी देख घेवन सदां काल जियोनच्याक कुटुंबाच्या स्पिरितांत जियोनच्याक आमी देवाचो आदार मागया आनी समेन शिकेल मागणे सक्कट आमी सांगता भक्ती बरो म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस परस सोर वायटांतले आमकां निवार दया करण्याची वितस समस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आमी आमच्या सर्वंदार जेजू क्रिस्ताची न्ही बरोवशा अंतर्गत तुझे उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटे आनी सर आतंकांतले वाटे कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुजें धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या समस्यांच्या बावरताचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती आनी एकवटायन सांबाळ. तुजी येताय रजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदा काल तुमचे सवे आसूंक तुमची सवे आसूं. मुखाचे न्हू एकामेका संतोशांत शांती भेटोवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप खातेले आमची काकळूत को आमची काकळूत को देवाची शेळी संसाराचे पाप खातेले आमची काकळूत को आमची काकळूत को देवाची शेळी संसाराचे पाप खातेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. मुखाचे न्हू पळया ओ सावन आसा जेसू देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें तें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू स्वादिक मोगा जेसू सो सुंदरा जेसू देव कुंवरा अर्गा अर्गा तुका जेसू स्वादिक मोगा जेसू सो सुंदरा जेसू देव कुंवरा अर्गा अर्गा तुका तुवें मोजो वो तो मोकेलोय मासा रक्तान तुज्या म्हाका पोसलोय दैवीक जीव तुवें फावो केलोय जेसू स्वादिक मोगा जेसू सो सुंदरा जेसू देव कुंवरा अर्गा अर्गा तुका.
प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बाबा, तुजे संस्कारांचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जीवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जे ऋण रुपान आमी संभ्रमण घेतलां ते ह्या जिवनांत सतांत आनी सर्गार संपूर्णान आमकां मेळचेशें कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गी. उलो माता ओ माये, आमी तुजी भुरगी. तू आमची माय, तू आमकां जाय. तुजे सरशीन येता. विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो